What exactly happened on the day of Kunkolim revolt? I want to have a clear picture Yeah. of it. Okay. 15 जुलै 1583 Hi. पावस पडटालो आनी वेर्णा जे जेजुईट मिशन आशिल्ले ताजे लिडर आशिल्लो ते जेजुईट मिशनाचो फादर रुडॉल्फ आक्वाविवा एंड दे केम फायनली दे रिच्ड कुंकोली एट अराउंड 10 AM और सो कितें तरी ते पावले आनी दे स्टार्टेड लुकींग अराउंड यू नो आनी तळे भाटान ते आयले जेजुईट्स Hi. सो कोणे तरी पळयले ही गजाल आनी सो कोणे पळयलें आनी इन्फॉर्म केलें कोणाक आगा नायकाक फर्स्ट टायम अशें आयिल्लें सो आगा नायकाक सटक जालें म्हणजे दुबाव मारलो Hi. आगा नायक कॉन्टेक्टेड तोपयो नायक Hi. मागीर सगळे एक एक ते Hi. एक जाले आनी तांणी तलवार तांचे कडेन आशिल्ल्यो न्ही दे वर द गांवकार्स द चिफ्टन्स द हय, हय. लिडर्स सो तांची तलवार घेवन आयले ते तलवार घेवन आयले आनी दे सॉ दोज 5 प्रिस्ट इन फ्रंट ऑफ देम आनी तांकां तो राग म्हणजे आमच्या गांवान आमकां हांगा चर्च तुमी बांदपाक सोदता आमकां आमचें रिलीजन तुमी चेंज करपाक सोदता आनी तलवार काडली आनी ताका सपासप 5 जाणांक कापले